स्वर्गारोहण जाल्ल्या करीत आमकां पवित्र आत्म्याची मजत येना आनी त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो आपलें रगत ताणें व्हरोन आपलो जीव खुर्सार समर्पण परत जिवन जावन तो सर्गार वेता आनी मखान तुका पवित्र आत्मो तो बसयता खाली उदक पिवचें आनी थान येयल्ल्या वेळार आनी ती कठीण थान येयल्ल्या वेळार उदक पियेतना कशें व्यत्यास आसा की तस प्रमाणे मनीस खाली मागणें म्हणटा खाली आमी मिसाक वेता आनी कितें करता तरी पूण केदळा हांव एक आशक्त मनीस मुजे थंय कांय जायना म्हाका देवाचे सकत जायजेस म्हणून हांव अर्थ करून घेवन त्या सक्तेक हांव थान येता गे हांव केदळा चिंता हांव संपूर्ण आबाल मुजे थंय कांयच करूंक जायना आनी मुजे थंय कांय ना असलें चिंतपार हांव सांगी थवळ ती जावन आसा खरी देवाच्या सक्तेक आसची तान केदळ पर्यंत मनशाच्या जिवितांत फाटकी जिवीत मनीस जिवंक कंटिन्यू करता थवळ त्या मनशाक दैवीक थान ना जर तर तुका दैवीक थान तूं विसारताय तूं मुजे लागीं दैवीक उदक विसारताय आत्म्याचे सकत विसारताय फाटकी जिणयेक तूं पाठ कर आनी थंय केदळा मनीस जेजूचेर भावार्थ दवरिना आनी केदळा मनीस फाटकी जिणी बदलूंक आयकना संवसारीक जिवीत तो मनीस जियेता थवळ मोगाचें न्हू थवळ त्या मनशाक आत्म्याच्या सक्तेन क्रियाळ जावंक जायना हांवें आनी तुवें ह्या मागता आसतना अभिषेक म्हणाक खंयच्या विशयान म्हाका जाय की म्हणलें सवाल मुस्तू जाणांनी आमी मागता आसतना जनरल जावन आमी मागता म्हळ्यार स्वाभाविक म्हळ्यार मागचें साहस तें पूण हांवें तुवें उडास दवरूंक जाय म्हाका तुका येदोळसो खंयच्यार अभिषेकपण आसा गे म्हणलें सवाल जर तर आमकां खंयच्या मनीस संगतेन अभिषेक आसा तर ती अभिषेकपण चड हांवें तुवें चिवाळ करी जाय आमकां हर एकल्याक देवान पवित्र आत्मा दिला आमकां हर एकल्याक अभिषेक केला पूण आमी नेणाव आमकां खंयसर अभिषेकपण आसा म्हणलें आमी नेणा जाल्ल्यान आमी ताजेर केंद्रीकृत करना जाल्ल्यान आमी हर एक फावटी पेंतकोस्त आसतना आमी मागता म्हणल्यार कांय आमकां भोगतेस ना आनी परतान आमी म्हणटा कांय म्हाका जावना न्ही गे म्हणून पूण ह्या वर्साचें अभिषेकपण ह्या वर्साचें पेंतकोस्त आमकां हर एकल्याक नवें रूप दिवंक सकाळ जाय मोगाचें न्हू Sacramenta Arada Swadi Sacramenta Bukti Mona Kaltya Kalsa Kartau Tukara Bukti Mona Kaltya Kalsa Kartau Tukanama Kartau Tukanama जिविताचो वंडो आमकां मोगाचो आमच्या आत्म्याचो ग्रास तसो सांगात आमकां दिता ताजी कृपा आमकां दिता हर एक दीस आमकां भोगच्याक तो अत्रेकता
तसो जेजू हांगासर आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत ह्या जिविताच्या उंड्याक आमी आशेता ह्या जिविताच्या उंड्याक आमी लालयता आत्मीक बुको थांबोवचो आत्मीक ग्रेस्तकाय आमकां दिवचो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा ताचें हजारपण ह्या उंड्या रुपार आमी बगया आत्मीक जिवीत दिवचो तो उंडो सोमी म्हणल्यार वळखून त्या सोमयाक आमी आराधन करया नामान करया जिविताचो उडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिविताचो उडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगत आशेता तुजी कृपा लालयता तुजो सांगत आशेता तुझी कृपा लालयता हर एक दिसा भोगता तुका आमी अत्रिकता हर एक दिसा भोगता तुका आमी अत्रिकता आराधना स्वामी सक्रामेंता भक्ती मोना कळत्या काळजा करता तुका नामा करता तुका नामा संसाराचो उजवाड आमच्या जिविताचो काळोख धांवनवचो समाधानान आमचे जिवीत भरचो समाधानाचो प्रकाश आमच्या जिविताक पांगोवचो सोमी आमचे मुखार आसा त्या सोमयाक मेळोवंक आमी आशेता ताची आत्मीक सकत आमी लालयता शांती ताचे धांवन आमी अत्रेकता त्या देखून ह्या घडये सोमयाच्या हजारपणान आमी आसा ताची कृपा आशेवन आमी आयल्या तशी शांती आमी लालयवन आयल्या आमचे जिवीत ताच्या सक्तेन भरच्या खातीर आमी हांगासर आसा त्या सोमया मुखार आसा तसो संवसाराचो उजवाड आमच्या जिविताक समाधान संतोष दिवचो सोमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा आमचे सगळे जिवीत त्या सोमया मुखार आमी हाडया त्या सोमयाक आमी समर्पण करया त्या सोमया कडेन आमी उलयतना त्या सोमयाक आमी आराधन करया नामान करया तसो संवसाराचो उजवाड म्हणल्यार वळखून त्या सोमयाक आमी नामान करया संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश पांकोवचो तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालयता तुका मेळोवंक आशेता आत्मीक सकत लालयता हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकता आराधन स्वामी सक्रामेंता भक्ती मोना कळत्या काळजा करता तुका नामा करता तुका नामा हालेलुया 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 मोगळां जेजू परत या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमचे खातीर खरोच हजर आसाय आमचो हर एकल्याचो मोग करताय
आमचे हरी एकल्याची जतन करताय आमकां हरी एकल्याकी सांबाळताय आमचे संगीत तूं दीस रात रावताय सोम्या तुलसू सोम्या या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आसो तुझे हजरपण ह्या घडये हांव वळखून घेता म्हज्या खालसा मनांत हांव तुका नामान करता तुका हांव अरदान करता स्तुती करता दिसपरते येवकरिस्ता मारी बात आत्मीक तान आनी भूक म्हजी थांबयताय आत्मीक तरान म्हाका ग्रेस करताय म्हज्या जिविताक उजवाड दिव तुज्या उजवाडान म्हजें जिवीत भरताय समाधानाचे शांती समाधानाचे म्हजें जिवीत तूं करताय सोम्या तुवें म्हज्या जिवितान करच्या सकट बरेपणाक तुझ्या हजरपण वळखून ह्या घडये हांव तुका आराधन करता नामान करता संपूर्ण तरान म्हाका सो तुज्या पांयांतळा समर्पण करता सोम्या तुझ्या हजरपण बघता सोम्या तुका जावं आराधन महिमा मान वगळाप सोम्या ह्या घडये ह्या आराधना वेळार हांगासर जमल्या ह्या भोवंडांक विविध माध्यमां मारीपात ह्या आराधनान वांटेली जावच्या हर एका भोवंडांक गांवांत तशें परगांवांत आसल्या हर एकल्याक तुज्या पांयांतळा समर्पण करता हो थोडो वेळ तुझ्या संगत ती करशीतना सोम्या हर एकल्याचे नदर घाल सोम्या हर एकल्याच्या जिवितांत तुजी कृपा वाळय तांच्या जिविताक शांती समाधान दी तांचे जिवीत तुज्या कृपेन नेटय आनी तुलसू तें जिवीत सोलोन सोम्या सोम्या तुका जावं आराधन महिमा मान वगळाप स्तुती आता आनी सदां सर्वदा आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सकडा मी बसया मगाच्यानो एक घडी आमचे दोळे दांपिया एक घडी मौन आमी बसया आमचे दोन्ही हात आमचे मुखार आमी उदारे दवरया आमच्या उस्क्यार उदारे दवरया त्या सोम्याक सांगया आमी किरकोळो तुजे मुखार आमी कितेंच न्हय आमी अस्गत आमी नाफबो तुजी भुरगीं तुजे मुखार आसा हांव आमकां हर एकल्याकी पळयची सू तुजी दिश्ट आमचेर हर एकल्याचेर कसय तुज्या कृपेन आमकां बर आमचे संगत राव जेसू म्हणून त्या जेसूक आमी सांगया एक घडी त्या जेसू कडेन आमी उलोवया आमच्या खालसा मनाची भोगणां त्या जेसू कडेन आमी सांगया तो आयकता आमकां हर एकल्याके ते देखून मौनपणान एक घडी त्या जेसू कडेन आमी उलोवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भवन आणि बहिणीनो जरमाय प्रवादी अध्याय 10 वाक्य 12 आणि 13 असे म्हणता आपले पदवेन ताणे पृथ्वी रचली आपले जनवायन संसार स्थापित केलो आणि आपले बुधवन गायन मळाब विस्तारले तो गडगडताना मळबावयर उदागर जाता पृथ्वेच्या शिमातावन तो खूप वयर आडता पावसा खातीर तो जग लावणे जग लयता आणि आपल्या भांडारांतले वादळ भायर हाडता आमचो देव सक्तेवन देव आमचो देव बळवोन देव आमच्या देवान हे सक्कड आसा केला ताच्या वैभवान ते नेटयला मोगाच्यानो त्या देखून आमी हर एक पडी ताचे कडेन मागचें ताचे कडेन आमी उलोवचें ताचे कडेन आमी सांगचें प्रत्येक जावन जरमाय प्रवादाची उतरां आयकतना नियाळ करतना आमच्या दगीच्या दिसांनी आमी पावसा खातीर ताचे कडेन आमी मागतले हांव कित्याक सगळें रचलें ताणें मोड हाडची पावस हे सगळें दिवचें ताचें हर एक धर्मांत आमी पळोवंक गेलें जाल्यार हर एकली पावसा खातीर आनी कितें देवा कडेन मागता देवान दिवचें हे मनशाची सकत न्हय मनशाचें सक्तें बायलें
आनी त्या देखून देवाच्या काकुतीन उदार मनान हे आमकां लाभचें म्हणलें आमी ओळखून घेता त्या देखून देवाची पदवी महिमा आमी ओळखून घेता मोगाचें न्हू त्या देखून किर्तन 95 वाक्य 3 आनी 4 म्हणटा सर्वेस्वर व्हरतो देव सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो पर्वताचे शिखर ताचे जावन आसात सगळे ताचे आनी तो व्हरतो बळवंत राय जावन आसा एक घडी ही उतरां म्हजे सांगाता म्हणया सर्वेस्वर व्हरतो देव सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय ताच्या हातांत आसात ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो पर्वताचे शिखर ताचे पर्वताचे शिखर ताचे परत एपडी ह्या सोम्याचो वैभव ताची पदवी आमी ओळखून हीच उतरां परत एपडी सांगता म्हणया सर्वेस्वर व्हरतो देव सर्वेस्वर व्हरतो देव सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय सगळ्या देवा प्रास व्हरतो राय ताच्या हातांत आसात ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो पर्वताचे शिखर ताचे पर्वत आनी शिखर ताचे Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तारगून मोगाचेनो सगळ्या सृश्टेंत सगळ्या पृथ्वेर ताची मांडावळ ताच्या मांडावळे प्रमाणे हर एक संगती चलता त्या देखून तो मनीस जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो आमच्या सांगात आसून आमचे जिवीत सगळे सोलोन व्हरच्याक ताची मांडावळ आमकां उगडापे काडच्या खातीर मोगाचें आनी तसो जेजो सर्गाक सोडून गेलो बापाच्या उजव्या कुशी बसला परत थंय तावन ताची ती पदवी महिमा आमकां हर एकल्याक दाखोवच्या खातीर हें सत जावन आसा आनी त्या देखून ह्या वैभवान भरलेल्या सत्यवंत देवा मुखार आमी हर एकली बसून आसा मोगाच्या भवन आनी भयणीनो तेगून इसाया प्रवादी अध्याय 12 वाक्य 4 ते 5 म्हणटा सर्वेस्वराक अर्गां दिया ताचें नांव उलो मारा लोकां मदें ताची कृत्या कळीत करा ताचें नांव वर्तें मन परगट करा सर्वेस्वराची स्तुती गाया कित्याक महिमेवंत ताची कृत्या अख्खे पृथ्वेर हें कळीत जावं सगळी पदवी महिमा ताची आनी ह्या अख्ख्या पृथ्वेचेर सगळ्या पृथ्वेचेर हर एकल्याक कळीत जायचें म्हणटा इसाया प्रवादी तातूंत ताणें म्हणलें सर्वेस्वराक अर्गां दिया ताचें नांव उलो मारा लोकां मदें ताची विस्मितां कळीत करा ताचें नांव वर्तें म्हणून परगट करा सर्वेस्वराची स्तुती गाया कित्याक महिमेवंत ताची कृत्य अख्ख्या संवसारार आमी हर एकल्यांनी गाजय जाल्ली मोगाचें न्हू कित्याक आमचे हर एकल्याचें जिवीत ताचें आमच्या कुडींताचो स्वास ताचो आमचें जिवीत आमच्या बोवारी सगळें मांडावळें चलता जाल्यार तें ताचें देणें तसो वैभव मोगाचें न्हू आमचें न्ही मोगाचें न्हू त्या देखून एक घडी आमचे दोळे धांपया ह्या सोम्याक आमी स्तुती करया ताका आमी अर्गां दिवया ताका आराधना आमी करया ताका आमी नामान करया ताका आमी ओगळाप आमी दिवया मोगाचें न्हू तुमची जबाब आराधना तुका सोम्या जेसू आराधना तुका सोम्या जेसू देव मनीस जाल्ल्या आराधना तुका सोम्या जेसू खावणे तावन कोर्सा पर्यंत खालतो जाल्ल्या आराधना तुका सोम्या जेसू सर्व पदवेन महिमेन नेसलेल्या आराधना तुका सोम्या जेसू सर्व वैभवान भरलेल्या आराधना तुका सोम्या जेसू सगळ्या सृष्टेचो रचणार तो आराधना तुका सोम्या जेसू सगळें तुज्या मांडावळीं सोलोन व्हरताय तूं आराधना तुका सोम्या जेसू मनशाक तुज्या सारक्याचो स्वरुपाय सगळो रचलो तूं आराधना तुका सोम्या जेसू आमचे सांगता हर एका दिसा हर एक घडये रावन आमचे जिवी सोलोन व्हरताय तूं आराधना तुका सोम्या जेसू दिसपट्टे तुज्या कुडी रक्तान आमकां हर एकल्याक पसतायत आराधना तुका सोम्या जेसू सगळो संवसार तुज्या मांडावळीं सोलोन व्हरताय तूं आराधना तुका सोम्या जेसू सगळ्या संवसारा सारका संवसाराचो धनी तूं आराधना तुका सोम्या जेसू अरदान तुका सोम्यान जेसू आराधना तुका सोम्या अरदान तुका सोम्यान जेसू अरदान तुका सोम्यान जेसू आराधना तुका सोम्या जेसू तर ह्या सोम्याक आराधन करणं एक गीत आमी गावया उन्नत देवनिगे आराधने पान नंबर 31 तुमच्या बुकांनी सकड आमी उबे रावया थाळयो पेटोवन ह्या देवाक रायांच्या रायाक उंचल्या देवाक महिमेन नेसलेल्या
या देवाक आमी आराधन करुया, स्तुती करुया. मोगाचेनो सगळे आमचे जिवीत ताच्या पांयां तळ आमी समर्पण करुया. केन्ना आमी आराधन करता, स्तुती करता, आमी ताळयो पेट्टा, हात वयर उबारता आनी कितें करता आसतना जायते बरेपण करता, जायते बांदपास सोडतात. मोगाचेनो आमच्या कुडींत दैवीक सगत कृपा विशेष तरान वालता. तरी करून ताळयो पेटोवन संतोषान म्हणल्या बरी ह्या सुमयाची स्तुती आमी करुया. मोगाचेनो ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವಾದಿ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಾಜಾಧಿರಾಜನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಕೈಗಳ ಮುಗಿದು ಆರಾಧನೆ, ಶಿರವನ್ನು ಬಾಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಮೊಣಕಾಲೂರಿ ಆರಾಧನೆ, ಸಾಷ್ಟಾಂಗವೆರಗಿ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯರಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯರಿ ಆರಾಧನೆ, ಜಯಘೋಷದೊಂದಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಜ್ಯೋತಿಯ ಬೆಳಗಿ ಆರಾಧನೆ, ಧೂಪವ ಹಾಕುತ್ತ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪಿತನಿಗೂ ಸುತನಿಗೂ ಆರಾಧನೆ, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಮಹಿಮೆಯ
ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಉನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆಯ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ನಮನ ಯೇಸುವೇ ಮಹಿಮೆ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತುತಿ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹರದಾಂತುಗ ಸುಮಿಯಾಂಚಿಸು ವಂದತುಗ ಸುಮಿಯಾಂಚಿಸು ಮಹಿಮಾಂತುಗ ಸುಮಿಯಾಂಚಿಸು ನಮಾಂತುಗ ಸುಮಿಯಾಂಚಿಸು ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं मी बसया मोगाल भवन आणि बहिणीनो जेजू सरगार तावन या संवसाराक आयिल्लो आपणाचे मिसांव संपयले परत जेजू सर्गाक सोडून गेलो जेजूच्या स्वर्गावरणाचे फेस्त आमी दाबाजान संभ्रमता मोगाच्यानो जेजू सर्गाक सोडून गेलो आपणाचे मिसांव ताणें संपयले आमच्या सालत्या जिवितांत आमी पळयता विविध वर्गांचे वावर करतना प्रमोशन आसा एकेका वर्गाक उंच उबारता तांकां जर तर तांणी बरें केलां शाबासकी जोडल्या मेस्वनेचें काम केलां जाल्यार तांकां प्रमोशन दितात आनी थोडे फावटी डिमोशन म्हळ्यार सकयल्या वर्गाक व्हेल्लें आसा काम बरें करिना जाल्यार तांकां तांचें काम फाटीं काडिल्लें वा सकयल्या वर्गाक तांकां लोटून घाल्लें तसलें सन्निवेशन आसा नाजाल्यार सरताव प्रमोशन उंचल्या वर्गाक वेचे वयर वयर वेचे तें आमी पळयता आमच्या सालत्या संवसारी त्या जिवितांत प्रत्येक जावन हो नियाळ करतना म्हाका उडास आयलें धर्मिकाचें जिवीत जावं बरो धार्मीक याजक धार्मीक भयण्यांचें जिवीत तांच्या मेळांत आमी पळयता सुरवेर तीं सादां सिस्टर जावन सेवा दितात तेज्या उपरांत सुपिरियर जातात वा प्रोविन्शियल जावंक बरो मदर जनरल जावंक बरो तांचो उद्दो टर्म मुक्त जाल्यांत मागीर परत सकयल तांकां किचनाक ड्युटी जावंक बरो आनी गेले कम्युनिटीची ड्युटी बरो उंचल्या वर्गाक वेतात पूण तितलेंत सकयल वचून परत तांच्या कम्युनिटीनी तो वावर करूंक तांणी प्रयत्न केले हांगासर हांवें दोन तरेचे चिंता दवरले आतां जेजूक ताणें ह्या संवसारी आयिल्लो एक उद्देश आनी तो उद्देश संपूर्ण केल्ल्याक ताका प्रमोशन दिल्लें पूण जेजू ह्या संवसाराक येताना तो बापा सांगता आसलो सरगार तो आसलो देवा सांगता तो आसलो त्यागून ताका ह्या संवसाराक धाडिल्लो कालतेपण असो सांगे जावन आमी तें सांबावलान पिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 2 वाक्य 11 आमी वाचलें जाल्यार सैमान तो देव तरी त्या देवपणाक लबदोन रावलो ना तो उंचली पदवेचेर आसलो देवाचो पूत देवा सांगत आसलो पूण त्या जाग्यार तावन तो सकयल आयिल्लो कालतेपणान सकयल आयिल्लो ह्या संवसाराक आयिल्लो मनशां खातीर मनशांक सोडवून दिवंक सुडका दिवंक बाचावी दिवंक जिवीत दिवच्या खातीर आनी तारिकून तो जेजून म्हणलें हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या मापान आनी सगळ्यांक तें बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवन जाताच ताचें मिसांव संपयताच परत ताका उबारून व्हेलो ताका प्रमोशन दिलें एका लेखान कित्याक देवाक तो मेस वाल्लो देवाक तो मान वाल्लो ताचे सगळें मिसांव देवाच्या कुशेक खालती मान ताणें घालून गेल्लें तारिकून देवा बापान ताका आपणाच्या पुताक शाबास ताची पार्थ पळोवन परत ताका सर्गाक उबारून घेतलो सर्गाक तारिकून जेजू सोडून गेलो जैतेवंत जावन सोडून गेलो संतोषान सोडून गेलो कित्याक आपणाचें मिसांव ताणें पूर्ण केल्लें ती तृप्ती ताचे थंय आसली मोगाळ भवन आनी भयणीनो त्या देखून जेजूक हें प्रमोशन वा स्वर्गावरण जेजूक एक ताच्या बऱ्या जिविता खातीर
ताणें जी केल्ल्या त्या त्याग साक्रिफिसाच्या जिविता खातीर बापा सांगत आसलो तो स्थान सोडून खालतो विधेय जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी त्या देखून ताच्या त्या बऱ्या साक्रिफिसाच्या जिविता खातीर दुसरें सगळ्या ताच्या जिवितांत बापाची कुशी ताणें केली ताची कुशी बिलकुल केलें ना बापाच्या कुशेक ताणें खालती मान गेलें आनी त्या देखून तो सर्गाक सोडून गेलो आनी तिसरें आपणाचें मिसांव ताणें संपयलें मोगाचें न्हू जुवांचो वांजेल आमी वाचता आसतना आमकां समजता जुवांच्या वांजेलान आमी वाचतना जेजू थंयसर आमकां म्हणटा हांव सर्गाक गेल्यार मात्र तुमकां फायदो हांव वचना जाल्यार तुमकां फायदो ना त्या देखून तो जुवांचो वांजेल अध्याय 16 वाक्यात जेजू म्हणटा हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें हांव सर्गाक सोडून गेल्यार म्हज्या बापा अशें फाटीं गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें आतां जेजू सर्गाक सोडून गेल्यार आमकां कितें बरें वा सर्गाक सोडून गेल्ल्या वरवीं आमकां कितें बरेंपण लाभलां 3 तरांचें बरेंपण हांवें लागलां म्हणयत म्हाका पयलें जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या वरवीं आमकां सर्ग उक्तो जाला आमकां सर्गीचें जिवीत उक्तें जालां आमी सर्गीची नागरीक जावंक पावल्या त्या देखून सांग पावलो फिलिप्पिकारांक बरोवन अध्याय 3 वाक्य 20 म्हणटा तुमी जाल्यार सर्गीचे नागरीक ह्या संवसाराचे नागरीक न्हय त्या देखून धर्मदूतांचें कृत्य पुस्तक अध्याय 7 वाक्य 50 आनी 100 म्हणटा पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता सर्ग उक्तो जाल्लो आनी देवाचो पूत मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता त्या देखून जेजू सर्गाक गेल्ल्या वरवीं आमकां सर्ग उक्तो केल्लो ताणें सर्गीचें जिवीत ताणें आमकां प्राप्त केल्लें तें वर्तें देणें आमकां पयिल्लें लाभलें दुसरें जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलां पवित्र आत्मो आमचेर देवून आयिल्लो हें सत जावन आसा त्या देखून धर्मदूताचें कृत्य पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 30 आनी 3 म्हणटा देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारताच बसयलेलो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणें पयलें घेतलो आनी उपरांत आमचेर धाडलो ताणें घेतलो आनी आमचेर ताका धाडलो ताणें बसोवणी केल्ली जेजू हांव तुमकां आनाता बरी सन्ना मजतदार तुमकां धाडटा त्या देखून ताणें सर्गाक सोडून गेल्या उपरांत आमकां दिल्लें आनी एक वर्तें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्याक आमचेर हर एकल्याचेर वतलो मोगाचें न्हू हें आनी एक देणें जावन आसा आनी तिसरें जेजू सर्गाक सोडून गेल्ल्या वरवीं आज जेजू आमचे सांगात आसा नाजाल्यार केवल एका जाग्यार मात्र तो आसतो एका जाग्याक मात्र सीमीत जावन आसतो पूण सर्गाक गेल्ल्या वरवीं तो सर्गा संवसाराचो धनी राय जावंक पावला आनी आज सगळ्या संवसाराच्या कोनशांनी हर एका सुवातेचेर तो आसा आमचो देव इम्मानुएल आमचो देव आमच्या सांगात आसा त्या देखून तूं जेजून म्हणलें संवसाराच्या आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगात आसा सर्गाक सोडून गेल्ल्या वरवीं आज जेजू आमचे सांगात आसा मोगाचें न्हू त्या देखून आमकां स्वर्गारोहणाचें फेस्त एक वर्तें फेस्त एक दाबाजीक फेस्त एक संतोशाचें फेस्त एक आशिर्वादांचें फेस्त मोगाच्या भावान आनी भयणीनो प्रत्येक जण ह्या 3 संगते खातीर हांवें तुमकां सांगलें पयलें सर्ग आमकां उक्तो जाला सर्गीचें नागरीक सर्गीचें जिवीत आमकां प्राप्त जालां पवित्र आत्मा आमचेर आयला आज परत त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागोवंक जाय परत आनी परत त्या पवित्र आत्म्याचें येणें आमचे थंय जावंक जाय आनी तिसरें आज आमचे सांगाता आमचो सोमी बळादीक तरान आसा आमी एक सुरी न्ही आमचो सोमी आमचे सांगात आसा हर एका दिसा हर एका घडये आमचे सांगात आसा हें सत जावन आसा ताच्या स्वर्गारोहणा वरवीं सगळ्या संवसारार ताची राजवडकी ताची पदवी मोगाचें न्हू तर वस्तू सोमी हांगासर आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत आसा सर्गाक सोडून गेल्लो सर्गीचें जिवीत आमकां प्राप्त केल्लो आमचे मुखार आसा मोगाचें न्हू त्या देखून किर्तन 140 आनी 5 वाक्य 3 म्हणटा सर्वेस्पर व्हरतो स्तुती ताका फावो ताची ओडवीक आटापूंक नजो स्तुती ताका फावो ताची ओडवीक आटापूंक नजो कित्याक तो व्हरतो देव मोगाचें न्हू ह्या व्हरत्या देवा मुखार आमी आसा मोगाचें न्हू
आमकां हर एकल्याकी सर्गीचें जिवीत प्राप्त केल्लो सोमी आमच्या सांगात आसा. तर ह्या सोमयाची स्तुती करून परत एक गीत आमी गावया. सर्वेस्पराची स्तुती करुया. पान नंबर 58 परत आमी उबे रावया. ताळयो पेटोवन ह्या सर्गा संवसाराच्या दनयाक आमच्या सोमयाक आमी आराधन करुया, स्तुती करुया. सर्गाक बापाच्या उजव्या बसला, थंय थावन आमची जतन करता, आमची मनसुबी करता, आमचे जिवीत चलोवन व्हरता, आमकां कुरपे देण्यानी भरता, आशिर्वादांनी भरता. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो आमचे सांगता बळादीक तरान तो आसा. तर या सर्गा संवसाराच्या रायाक दनयाच्या दनयाक आमच्या सोमयाक आमी आराधन करुया, स्तुती करुया. मोगाच्या सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी या. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी या. सर्वेस्पराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी या. सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा, सियोनाच्या निवास्यानो बोप मारा. कित्याक देव आमचे मोदे जीवन आसा, कित्याक देव आमचे मोदे जीवन आसा. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया. कष्टातेल्याचे कशाळू करता, रडतेल्याचे दूख पुसून दिता. कष्टातेल्याचे कष्टाळू करता, रडतेल्याचे दूख पुसून दिता. पारादीक वचन आमचे तो वावयता, पारादीक वचन आमचे तो वावयता. सर्गीचो संतोष आमकां दिता, सर्गीचो संतोष आमकां दिता. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया. कणत्या सरिते नितळुता, पिये आमकां तो लाभयता. सुखांतल्या सरींतले नितळवता, पियोंक आमकां तो लाभयता. भुकेल्या परजेची भूक तांबयता, भुकेल्या परजेची भूक तांबयता. सर्गीच्या जेवणान दादोस करता, सर्गीच्या जेवणान दादोस करता. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया सर्वेस्परा स्तुती करा. हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बसया मोगाचेनो. जेजूच्या स्वर्गावरणाचे गणित धर्मदूताचे कृत्या पुस्तक अध्याय 1 आम्ही नियाळ करतना वाक्य 10 आणि 11 म्हणता
जेजू सर्गाक सोडून गेलो सीस मोळ बागेत पळोवन आसले आनी तवळ दोग धवे नसलेले जण तांचे मदें हाजर जाले देवदूत आनी तवळ ते म्हणाले या आपोस्तलांक गलिलियाच्या मनशानो तुमी अशे मोळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात ओ तुमचे मदलो वयर उखलून वेला तो जेजू जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान पळयतल्यात परत्यान तो येतलो मगचनो आज जेजू सर्गाक सोडून गेलो आमी सांगलें सर्गाक सोडून गेल्यावरूय आज जेजू आमच्या सांगात आसा आमच्या हर एकल्या सांगात आसा आज आमी सर्गाक पळयचें म्हणना आज आमी एकामेकांतय पळयचें एकामेकांतय त्या जेजूक आमी पळयचें एकामेकांतय त्या जेजूचें हाजरपण आमी पळयचें ताका लागून म्हाका उडास आयलो कुर्साक 2 गांस आसात एक उबो गांस एक आड गांस उबो गांस आमी सर्गाक कशी आड गांस संवसाराक कशी त्या लागून आमी सर्गाक पळोवन रावचें न्ही आज आमी आमच्या आड गांसा बरी भावा भयणीक एकामेकांतय पळोवंक जाय एकामेकाचे कश्ट पळोवंक जाय एकामेकाची दूख पळोवंक जाय एकामेकाची पिडा शिडा पळोवंक जाय एकामेकाचे सामस्या पळोवंक जाय आनी त्या कश्टां समस्या दुखां मदें त्या सर्गाक सोडून गेल्ल्या त्या जेजूक आमी पळोवंक जाय मोगाचें त्या जेजूक आमी भेटोवंक जाय त्या जेजूक आमी देखोवंक जाय हे नियाळ करतना म्हाका उडास आयलो थोडे दिसा आदीं हांवें एका ह्याच कथा हांव आयकल्लें आमचो आदलो राष्ट्रपती अब्दुल जे कलाम ताचे जिविताचे एक घडीत तो चेन्नईंत तमिळनाड्यांत जल्मून ल्हान व्हड जालो एका दुर्बळ्या कुटुंबांतलो बापूय मासली बगतलो इल्लीशी आनी ह्या कुटुंबांतलो खंय आनी 10वी जाल्ल्यानंत हाका शिकाजे कश्ट कान 10वी जाली हाका शिका जाय म्हणली उर्बा आसले खंय पूण पयशे नासले आनी एक दीस बायसन गेलो खंय त्रिची गेलो खंय आनी त्रिची एक आमच्या क्रिस्तांवांची कॉलेज आनी त्या कॉलेजीच्या कॅम्पसांत भोवलो खंय आनी सकड मस्तून भुरगे येतले आवय बापाय सांगता हो एकलोत आनी वचून एडमिशन कावंटराक वचून म्हळें खंय म्हाका एडमिशन जायचें फर्स्ट PUCक आनी तेच्या उपरांत एडमिशनाक तांणी फॉर्म आनी दिले आनी पयशा विशयान सांगतना म्हजे कडेन पयशे नात पूण म्हाका शिकोवंक जाय म्हाका एडमिशन करूंक जाय आनी तो वळू थंयसर आसले आनी म्हळें खंय पयशे नासतना तुका हांगा शिकोवंक दिवंक जायना सीट दिवंक जायना तुवें पयशे फीस बांदीचे आनी कितें बांदूंक आसा तें बांदी जाय हाचे कडेन कितें नासलें आनी तेच्या उपरांत गेलो खंय एका रुखा मळांत वचून बसलो खंय एका रुखा मळांत वचून बसलो खंय आनी ह्या रुखा मळांत बसून आसल्या ह्या 10वी जाल्ल्या ह्या भुरग्याक वा तरणाट्याक जेजुईत एक याजाक बाप सिक्वेरा ताचे सगळे नांवां विसरालो सिक्वेरा ताणें ताच्या रुमांत हांव पळयलें खंय एक भुरगो बसून आसा आनी कोणाक जण ह्या भुरग्याक आपयलें गे आपोवन ताचे कडेन विचारलें गे काल्याक रुखा मळांत बसलाय कितें जालें आनी तो म्हणालो खंय आनी हांव दुर्बळ्या कुटुंबांतलो म्हजो बापूय अशें म्हजे कडेन पयशे नात म्हाका PUC करूंक जाय म्हाका शिकोवंक जाय म्हाका तांग ना आनी ताणें पाद्रापान म्हळें गे फाल्यां सकाळीं तूं 10 वरार ये आनी तो एक चीट ताका दिल्लें की आनी ताच्या उपरांत दुसरे सायलो त्या कॉलेजीन ताका एडमिशन जालें की ताका फीस काडूंक ना हॉस्टेलान सीट दिलें की फीस काडूंक ना सगळें फ्री आनी ताच्या वयर त्या ह्या जाकान ताका थोडे कर्साक म्हणून एका म्हयन्यांत थोडे पयशे दितलो खंय आनी वो PUC जाली ताच्या उपरांत उंचले शिकप शिकलो ताच्या उपरांत आनी कितें शिकलो सायंटिस्ट जालो आमच्या भारतांत व्हडलो एक विज्ञानी जावंक पावलो आनी ताच्या उपरांत राष्ट्रपती जालो मोगाचें प्रेसिडेंट जालो इंडियाचो आनी प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळार ताणें तें PUC शिकप दिलें विसरोन नासलें जेजुईतांक ताणें ताच्या प्रेसिडेंट पदवी काण घेतना जेजुईत पाद्राबांक आपोवणें दिल्लें गी आनी तो वळ ताणें विचारलें की तो सिक्वेरा पाद्राब खंय आसा तो वळ तो मरण पावल्लो खंय मेल्लो खंय आनी ताच्या उपरांत मरण पावल्लो ताका खबर मेळ्ळी मस्त दुखलें बेजार जालें गी आनी ताच्या उपरांत प्रेसिडेंट ताची ओथ आनी काडून जावन तमिळनाडाक पयली विजीट दिवंक गेल्ल्या वेळार वो त्या त्रिची शिकल्ल्या कॉलेजीक गेलो खंय आनी थंय वचून पाद्रापा मेळोन सिक्वेरा पाद्रापाचो फोंड खंय आसा विचारलो खंय आनी ताका फोंड दाखयलो खंय राष्ट्रपती भारत असो त्या फोंडा लागीं वचून दिंबयेर पडलो खंय गोळगोळो रोडलो खंय आनी म्हणालो खंय ताचे सेक्युरिटी ताच्या बोवारी आसले खंय जाल्यार हे दवडलो मनीस त्या फोंडा लागीं वचून दिंबयेर पडून रडुल्लो खंय आनी म्हणालो खंय आळे फादर तुजो विद्यार्थी आज हांगासर आयला तुका पळोवंक आयला तुका भेटोवंक आयला सिक्वेरा पाद्राबा उठ म्हणून तांणी म्हणली उतरां गे मग हांव कित्याक सांगलें म्हळ्यार त्या ह्या जाकान ताका केल्लें तें बरेंपण ताका
शिकाप दिल्ले वरी ताणें त्या याजका थंय जेजूक देखलो आनी एक व्हडलो व्यक्ती जालो जाल्यार ताका केल्लें तें बरेंपण तो विसरोंक ना. म्हाका ताका लागून सांगचें आमी एकामेकाक जेजूक दिजय, हेरांनी आमचें तें जेजूक पळयचें, असलें मिसांव असलें काम आमचें तें जायचें मोगा भावानो आनी भयणीनो. पूण आमी राग द्वेश दिवचो न्ही, समाधान संतोश आमी क्रिस्तांवांनी दिवंक जाय. आज आमच्या बोवारी आमी पळयता घरचीं ती घडिता राग द्वेश फारीकपण क्रोध ಎಂತ आज आमच्या मंगळुरी समाजांत विस्तारून आसा. शिवाय असल्या परिस्थितींत आमी कशें जेजूक दिवयेत, कशें जेजूक परगट करयेत, कशें जेजूचें समाधान आमी हे आमच्या समाजीक जिवयेत मोगाच्यान ह्या विशयांत चिंतूंक जाय. प्रत्येक जावन आमी करये जाल्लें एक वर्तें मागोवंक जाय. आज परत सोमियान सर्गाक सोडून पवित्रात्म्याक पाठयला, पवित्रात्म्या दिला. आज ह्या पवित्रात्म्याक आमी मागोवंक जाय मोगाच्यान आमच्या समाजा खातीर आमी मागोवंक जाय. सोमियाचें शांती समाधान ह्या समाजांत विस्तारचे खातीर, एकामेका थंय मनशा जिवाक गौरव दिवच्या खातीर, एकामेका थंय देवाक पळोवच्या खातीर आज ह्या आमच्या देशाचे आमच्या समाजाचे रूप बदलूंक जाय मोगाच्यान. त्या देखून पवित्र आत्म्याचे येणे परत जाय. सोमियान बसयलेल्या पाठयलेल्या त्या पवित्र आत्म्याचे येणे परत आमच्या सगळ्या पृथ्वेचेर आमच्या समाजाचेर जाय. एकामेका थंय आमी मनशापणान बरोवन आमी त्या देवाक एकामेका थंय पळयलें जाल्यार सगळें शांत समाधान आमच्या समाजांत रुता जाता मोगाच्यान. त्या देखून एक घडी आमचे दोळे धांपिया. सोमिया मुखार आमी आसा मोगाच्यान. आमी हर एकली सोमियाची जिवी मंदिरां जावन आसा, पवित्रात्म्याची आमी जिवी मंदिरां जावन आसा. आमचे जिवीत आमारी पात त्या सोमियाक आमी हेरांक दिवंक आसा. हेरांनी आमचे थंय त्या सोमियाक पळोवंक जाय मोगाच्यान, देखोवंक जाय. आनी सोमियाचें शांत समाधान आमचे मारी पात वाळोवंक जाय. आनी प्रत्येक जावन आमी सोमियाची आतेरां जावन ह्या समाजाच्या ह्या पृथ्वेच्या रुपांतराक आमी वावर करूंक जाय. ते देखून आज आमी हांगासर आसली सोमिया कडेन विशेश तरान मागया. पेंतेकोस्ताक आमी तयारी करना आसा. सोमियाच्या स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी दबाजन आमी आचरण करतना सोमी आमचे खातीर सर्गाक सोडून गेलो, तर परत ह्या पेंतेकोस्ता दिसा आमी तयारी करनासतना परत त्या पवित्र आत्म्याचे येणे आख्या संवसाराचेर जावं दी. झुजाची मोडां झुजां सगळीं रावोन दी. राग द्वेश क्रोध फारीकपण हें सगळें नापाय जावं दी. शांत समाधान सोमियाच्या ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या मारिपात परत ह्या वर्सा नवो पेंतेकोस्त आख्या संवसारार जावं दी म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. त्या पवित्र आत्म्या कडेन आमी मागया, सोमिया कडेन आमी मागया. असल्या पवित्र आत्म्या परत आमचेर दादोशी मापान वचच्याक, आमच्या समाजेर वचच्याक, आमच्या बोवारी वचच्याक, एकामेकाक मनशापणान लेखूंक वळखूंक, एकामेका थंय देवाक पळोवच्या खातीर आनी एकामेकाच्या गरजांक पावच्याक असलें बरें मन उदार मन आमचे थंय रचच्याक पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया मोगाच्यान. आनी गावया गीत दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या. आमी बसल्या कडेन आमचे दोनी दोळे धांपून दोनी हात आमच्या मुखार आमी उदारे दवरया. आमचो भाव गीत गायतना आमकां कितलें कळीत आसा आमी गावया मोगाच्यान. विशेश तरान आमी मागया, काळजांत जावन मागया परत नवो पेंतेकोस्त जाय. परत नवो पेंतेकोस्त आमच्या समाजान, आमच्या मंगळुरी समाजान प्रत्येक जावन मनशापणान जिवोवच्या खातीर, एकामेका मनशापणान वळखोवच्या खातीर क्रोध राग मोसोर द्वेश फारीकपण आमच्या समाजांत जावन पयस वेच्या खातीर आज आमी सोमिया कडेन परतून मागया. हर एक मनशा देवाच्या सारक्याचे स्वरूपाची म्हणलें वळखोवंक आमी मागया मोगाच्यान. मागणें आमचें मागणें बळादीक जायचें, आमचें मागणें तें सोमिया मुखार पावोवंक जाय. सोमियाच्या त्या पवित्र आत्म्याचे सखत ह्या वाळोवंक जाय मोगाच्यान. त्या देखून ह्या दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या समाजाचेर, आमच्या देशाचेर, आख्या संवसाराचेर ह्या जावच्या प्रत्येक जावन आमच्या क्रिस्तांवांचेर आमचें क्रिस्ती जिवीत सोमियाक साक्ष जाता जावच्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान. दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचे तूं देवो तेलांची सुसा दैवीक मोगा आमकां
सुमिया धाड तुझ्या आत्म्यांक परा सुमिया नवो पेंतकोस्त सुमिया नवो पेंतकोस्त जाऊन दी सुमिया आमच्या समाजात सुमिया काल जमाना रूपांतर जाऊन दी असल्या पवित्र आत्म्या धाड हर एका जाती गातीच्या लोकांच्या काल जमानांनी हर एका धर्माच्या लोकांच्या काळजांनी असल्या पवित्र आत्म्या ओत सुमिया परत नवो पेंतकोस्त हर एका व्यक्तीच्या जिवितांत जाऊच्या खातीर ती काल जमाना मोगान बरच्या खातीर जाऊन दी सुमिया धाडतो मिया असल्या पवित्र आत्म्या धाड मोना राखून आसा गायेली काळजा आशीर आसा दुकुली मोना राखून आसा सुमिया गायेली काळजा फारीक कोणाक आसा मोगा उज्यान तुझ्या ती आज गुण कर संतोषान बरोवन जिनी हर एकल्याची आमच्या समाजान भावान कर सुमिया असल्या पवित्र आत्म्या ओत द्वेषाची फारीकपणाची काळजां तुझ्या मोगान बरो बक्षण्यान बरो हाकुलतीन बरो तारिकून असल्या पवित्र आत्म्या सुमिया परत ओत सुमिया असल्या पवित्र आत्म्याचे देणे आमचेर जाऊन दी आमच्या समाजात जाऊन दी धाड सुमिया ओत Come Holy Spirit, come. Come Holy Spirit, come. Come on each and every one of us, on our society, on our nation, entire world. Come Holy Spirit, come. Come Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा ये देवाने हर एकल्याचे देवाने हर एका व्यक्तीचे देवाने हर एका धर्माच्या व्यक्तीचे देवाने पवित्र आत्म्या हर एकल्याचे खालसा मोगान वरच्या देवाने Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आम्ही उभे राहूया मगाच्यानो देवाचे उतार आम्ही ऐकूंक वेता देवाचे उतार आम्ही नियाळ करता देवाचे उतारी सत्यवंत प्रभाविक उतार देवाच्या उतरांती आजापा अद्भुतां घडतात जेजू उलयतना जेजूच्या त्या उतरां वरवीं भलायकी बरेपण असर्या अद्भुतां घडली तर आज हे देवाचे उतार आमी आयकून नियाळ करतना पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन हे देवाचे उतार क्रियाळ जावं प्रभावीत जावं आनी ह्या देवाच्या उतराचे सकत आमकां अणभव जावं दी म्हणून मागून हे देवाचे उतार घेवन आमकां आमी आयती करया जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता 7વો अध्याय 37 आनी 38 वाक्य परबेच्या निमाण्या आणि चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावन व्हडल्या थाळ्यान म्हणालो कोणी थान येला जाल्यार तो मुजे सरशीन येवं आनी पियेवं पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सतमंता ताच्या काळजांत हांव वळत्या उदकाच्यो झरी उमाळतल्यो आपणाक सतमंतल्यांनी घेवचो आसल्या पवित्र आत्म्या विशयी जेजून अशें म्हळें देवाचें उतार हें वाकणे तुका क्रिस्त बशें आमी पेंतेकोस्ताक लागीं जावन आयिल्ल्या ह्या वखदां जेजूचें स्वर्गारोहणाचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट तरान सांगता मोगाच्या न्हू आत्म्याची सकत दिवच्या खातीर सर्वेस्पर देव म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर मनशां रुपी ह्या संवसाराक आयलो आनी उपरांत सर्गार तो वेता पवित्र पुस्तकान आमी जाणाव सांजुवांच्या 15व्या अध्यायान 7वें वाक्यान थंयसर तो म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता हांव गेल्यार तुमकां बऱ्याक पडटलें कित्याक हांव गेल्ले करीत मजतदार तुमकां येवचो ना स्वर्गारोहण जाल्ल्या करीत आमकां पवित्र आत्म्याची मजत येना आनी त्या खातीर जेजू ह्या संवसाराक आयलो आपलें रगत ताणें व्हरोन आपलो जीव खुर्सार समर्पण
परत जिवन जावन तो सर्गार वेता आनी म्हाकान तुका पवित्रत्मो तो बसयता. आयच्या वचपांत हांवें तुवें पळयलें जाल्यार 2 संगती पवित्रत्म्याचें अभिशेकपण क्रियाळ जावंक स्वामी जेजू थंयसर सांगता. पयलो तो सांगता थान येयला जाल्यार तो म्हजे सरशीन येवं. त्या देखून थान येवचें भोव गरजेचें. आमी मुस्त जाणां आत्म्याच्या सक्तेन बरोवंक आशेता, मागणें म्हणटा या इतर प्रयत्न करता जावंक पुरो. सवाल म्हजे थंय आनी तुजे थंय, हांव आनी तूं निजायकी थान येयलांगे म्हणलें सवाल. दुसरें स्वामी जेजू सांगता सत मानता ताका पवित्रत्मो मेळटा. 2 संगती आज मोठव्यान आमी नियाळ्या मोगाच्या न्हू. थान येयला म्हणल्याची अर्थ कितें गे म्हणलें सवाल. थान येयला म्हळ्यार म्हाका ताजी इतली गरज गी तें नासतना म्हाका जिवंक कसो असाध्य. हांव आनी तूं ह्या संवसाराचें उदक पियेता. उदक आमकां मस्त गरजेचें. पूण खाली उदक पियोवचें की थान येयल्ल्या वेळार पियोवचें की रात आनी दीस व्यत्यास आसा. खाली उदक आमकां जाय त्या वचून पियेलें व्हडलें आमकां भोगाना. पूण थंयसर आमकां थान येयल्ल्या वेळार हांव तूं पियेतना थंयसर जावची खुशी, थंयसर जावची जिवाक येवची नवी सकत ती विशिश्ट जावन आसा मोगाच्या न्हू. खाली उदक पियोवचें आनी थान येयल्ल्या वेळार आनी ती कठीण थान येयल्ल्या वेळार उदक पियेतना कशें व्यत्यास आसा गी. तस प्रमाणे मनीस खाली मागणें म्हणटा, खाली आमी मिसाक वेता आनी कितें करता तरी पूण खेदाळा हांव एक आशक्त मनीस, म्हजें थंय कांय जायना. म्हाका देवाचे सकत जायजेस म्हणून हांव अर्थ करून घेवन त्या सक्तेक हांव थान येता गे. हांव केदळा चिंता, हांव संपूर्ण आबाल. म्हजें थंय कांयच करूंक जायना आनी म्हजें थंय कांय ना असलें चिंतपार हांव सांगी. थवळ ती जावन आसा खरी देवाच्या सक्तेक आसची तान. आनी स्वामी जेजू म्हणटा सर्वेस्परो म्हळ्यार देवाच्या उतरांनी आमी सांगचें जाल्यार इसाया प्रवादीच्या 55 पयलें वाक्य अशें म्हणटा, तुमी थान लागल्यान उदकाशी येया, तुमचे कडेन दुडू ना तरी येया, दुडू नासतना विकतें घेया आनी खाया. येया फारीक करिनासतना दाकां सोरो आनी दूद विकतें घेया. कितली अर्थभरीत उतरां मोगाचें न्हू. खेदाळा म्हजे लागीं दुसऱ्यो संगती आसात, म्हाका थान भोगाना, दैवीक थान भोगाना. खेदाळा म्हजे कडेन धूड येना म्हळ्यार हांव ताजेर हुंदून ना. खेदाळा म्हजे थंय कांय जाय पुरतें म्हज्या बोवारी ना म्हूण म्हाका भोगता आनी एक हांव अस्खत म्हणून भोगता. त्या दाळा सर्वेस्पर देव म्हणटा, म्हज्या पुता म्हज्या धुवे तूं थान येयलाय, तुजे कडेन धूडू ना म्हळ्यार संवसारीक संगती ना तरी हे म्हजे लागीं हांव तुका दितां तें दैवीक उदक, दैवीक उदक हांव तुका दितां. तुवें कांय फाटीं कर दिवंक ना. तुका दूद आनी दाकां सोरो जावन आसा संकेत, संतोश असो, उल्हास असो आनी असलें एक संतोश भरीत करचें आसलें. दूद जावन आसा एक भोव मोलादीक संगत मोगाचें न्हू. ह्या संवसारी आमी अर्थ करता आसतना त्या देखून स्वामी जेजू सर्वेस्पर देव म्हणटा, थान येयल्ल्यान म्हजे लागीं तुमी येया आनी ही थान केदाळा विशिश्ट तरान हांव अस्कत आनी आबाल म्हूण म्हाका तुका भोगता. खेदाळा म्हणसर म्हाका 7-8 बागलां आसात म्हणटा आसतना त्या बागलाचो महत्व म्हाका ना. पुरा बागलां बंद जाल्यांत, एक बागेल मात्र आसा, ते बागेल मात्र म्हाका रक्षण म्हूण केदाळा चिंता मोगाचें न्हू. तसली थान मनशाक भोगता आसतना सर्वेस्पराचो
आत्म्याची सकत मनशाक क्रियाळ करूंक शकता. आनी त्या देखून आमी पळयता कीर्तन 42 वर्स 2 दुसरें वाक्य अशें म्हणटा, जिव्या देवाक हांव थान येता, केदना हांव वेतलो आनी देवाचें मुखामळ पळयतालो. केदाळा तुजी दिश्ट जेजूची मुखामळ पळोवंक अत्रेगन आसा. केदाळा तुजी थान सर्वेस्पराचें मुखामळ पळोवंक आशेवन आसा. थवळ दैवीक सकत आमचें तें वळता, दैवाची सकत आमचें तें वळता. आनी त्या देखून स्वामी जेजू म्हणटा, सामार्या गऱ्या स्त्रिये लागीं उलयत आसतना सांजोच्या 4थ्या अध्यायान 13वें आनी 14व्या वाक्यान म्हणटा, अशें तो सांगता, हें उदक पियेलो हर एकलो परत्यान थान येता, म्हळ्यार लौकीक उदक. पूण हांव दिता तें उदक पियेता तो परत्यान किदेंच थान येवचो ना. हांव ताका दिता तें उदक ताचे भितर एक झर जावन सस्नीक जिवीत उमळ वळटलें ती वळटलें म्हणटा. मोगाचेनो हें जावन आसा व्यत्यास सामान्य संवसारीक जिविताक आनी आत्मीक जिविताक. आनी हें आयकल्लें ती स्त्री म्हणटा, स्वाभावीक तरान ती स्त्री म्हणटा, ती म्हणटा, सायबा दी म्हाका हें उदक, थवळ म्हाका थान लागची ना. स्वाभावीक. केदाळा एकलो एक व्यक्ती म्हणत, तुका कोळशाची गरज ना, हांव तुका दिता तें उदक सदांच तुजें तें आसता. आनी त्या बिरमो स्त्रियेक कितें जायचें, कितल्या कश्टान कितले पयसांत तें उदक ओडूंक त्या बांयक लागीं येता, हर एकटी तिणें कश्ट जाता. ती म्हणटा, म्हाका सायबा उदक दी. थवळ जेजू म्हणटा, आतां हांवें तुवें अर्थ करची, थंयसर एक संगत आसा. आनी तो जेजू म्हणटा, तुज्या घोवाक आपोवन हाड. कित्या खातीर त्या थान दितना उदक ती इसारता आसतना घोवाक आपोवन हाड म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार केदोळ पर्यंत मनशाच्या जिवितांत पाताक आसता, थवळ पर्यंत त्या मनशाक थान लागना. केदोळ पर्यंत मनशाच्या जिवितांत फातकी जिवीत मनीस जिवंक कंटिन्यू करता, थवळ त्या मनशाक दैवीक थान ना. जर तर तुका दैवीक थान तूं विसारताय, तूं म्हजे लागीं दैवीक उदक विसारताय, आत्म्याची सकत विसारताय, फातकी जिणयेक तूं पाठ कर. आनी थवळ ती स्त्री म्हणटा, म्हाका घोव ना. आनी जेजू म्हणटा, वय तुका 5 सण जाले, म्हळ्यार तूं असली फातकी जिणी जिवन आसाय. ह्या जिणयेंत तूं परतून फाटी ये म्हणून त्या सामार्या गऱ्या स्त्रियेक सांगता. आनी ही केदाळा फातकी जिणयेंत ती फाटी येता. थवळ मात्र म्हजें उदक तुका आत्म्याची सक्तेचो अनुभव करूंक शकता. त्या देखून हांवें ती उडास दवरिसय. ह्या पेंतकोस्ताक तयार जाता आसतना उडास दवरया, फाताक जर तर मनशा लागीं आसा, त्या मनशाक आत्म्याची थान भोगना. आनी सांत पेद्रू त्या पेंतकोस्ता दिसा शिकयत आसतना लोक ताचे लागीं विचारूंक लागलो, आमी आत्म्याच्या सक्तेन आमी ह्या उदकान भरच्या कितें करी जाय. आनी धर्मदूताच्या कृत्यांत 2 अध्यायांत 38 वाक्यांत थवळ पेद्रू तांकां जाप दिली, फाताक रडा, जिणी बदला. आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या फातकाचें बोगसणें जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नवी पवित्र स्नान घेवं, थवळ तुमकां पवित्रत्वाचें देणें मेळटलें. तर थान म्हाका लागाचें जाल्यार म्हजें थंय फाताक म्हणलें वसा जाय. केदाळा फाताक म्हणलें वेता, केदाळा म्हाका आत्मीक थान प्रारंभ जाता. आनी ह्या खातीर आमी ह्या 8 तारखेर पुरवान जुनाच्या आमी पेंतकोस्ताचें परब पुवी सभा आचरण करच्या ह्या वक्ता आमी प्रयत्न करूंक जाय हर एकल्यांनी काळजांत रावन
रोडोन एक बरें एक कुमसार जावंक कित्याक किर्तन ಇವತ್ತೊಂದು म्हणटा तें मोडुल्लें थोडुल्लें काळीज सर्वेस्पर तिरस्कार करिना केदळा मनीस खऱ्या काळजांत रडता कुमसार जाता थवळ थंयसर आत्म्याची सकत त्या मनशाच्या जिवितान उरता जुवावन स्नान दिता आसतना कितें म्हणलें मोगाच्यान उडास दवरया सामातेवाच्या 3 अध्यायान 8वें वाक्य आनी 11वें वाक्य अशें म्हणटा सांजवा म्हणटा तुमी 5 खिजणी बदल्ल्याक म्हूण दाखोवन दितात त्यो करण्यो आदारा आनी थंयसर 11वें वाक्य म्हणटा देवा थंय तुमच्याच फाटीं परतणसो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बळिश्ट ताज्या पांयांचो वणो वोवंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो त्या देखून सांजो इतलें तो म्हणा लागलो 5 खिजणी बदला आनी उपरांत येवंसो तो जेजू आत्म्याच्या सक्तीन तुमकां स्नान दितलो उज्यान आनी आत्म्यान तें स्नान दितलो पयलें म्हाका हें भोगतालें जेजून येवन स्नान दिलें पवित्रत्व दिलो म्हणटात तर म्हजेक पवित्रत्व नासलो गी जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें पवित्रत्व नासलो गी म्हजेक लागीं आसलो एलिया लागीं आसलो एलिशा लागीं आसलो प्रवादी लागीं आशिल्ले आत्म्याचे सकत आशिल्ले तर जेजू कित्याक सांगता हांव तुमकां आत्म्याची पवित्रत्व सकत दिता पवित्रत्व दिता म्हणून थवळ म्हाका कळ्ळें मोगाच्यान जेजून कित्याक हें सांगलें म्हळ्यार जेजू आपणाकच बली भेटयता सर्वेस्परा बापाक आपलो जीव ताका बापाक भेटयता आपलें रगत बापाक ह्या लोकाच्या पातकां खातीर भेटयता केदाळा जेजून कुर्साचें मोराण पावलो आनी कुर्साचें थंयसर रगत ताणें वरयलें मनशाचीं पातकां बोगसालीं आनी केदाळा ही पातकां बोगसालीं ह्या जेजू बापा लागीं अधिकारयुत जावन मागता आनी ह्या लोकांची पुरा पातकां आतां बोगसालीं तर तांकां धाड तुजो पवित्रत्व धाड ह्या लोकांचेर पवित्रत्व कित्याक हांवें म्हाकाच तुका बली जावन अर्पयलां म्हजें रगत हांगासर वळ्ळां हांवें एक शेळी जावन तुका बापा तुका हांवें अर्पयलां तर ह्या लोकांची पातकां आतां बोगसल्यांत तर ह्या लोकांक तूं धाड तुज्या पवित्रत्म्याक आनी त्या खातीर जेजू बसयल्लो तो आत्मो हांव तुमकां पवित्रत्व मजत दितलो आनी कितल्या अर्थभरीत उतरां थंयसर आमी पळय सांजोवच्या 14 अध्यायांत 16वें आनी 17वें वाक्य थवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदांच तो रावतलो तसो तो स्वताचो आत्मो संवसार ताका पळयना आनी ताका वळखायना कित्या खातीर संवसार ताका पळयना संवसार ताका वळखना म्हणलें दुसरें सवाल हांगासर जाता जर तर सर्वेस्पर सुमीन जेजू तांकां बापा लागीं मागोवन थंयसर आसल्या ताज्या सिसांक ह्या ताज्या पाटलावदारांक पवित्रत्व दिता तर संवसार ताका पळयना या ताका वळखायना म्हणलें कितें सवाल केदाळा मनीस जेजूचेर भावार्थ दवरिना आनी केदाळा मनीस 5 खिजणी बदलूंक आयकना संवसारीक जिवीत तो मनीस जियेता थवळ मोगाच्यान थवळ त्या मनशाक आत्म्याच्या सक्तीन क्रियाळ जावंक जायना तर हांव आनी तूं ह्या वक्ता आत्म्याच्या सक्तीन बरोवंक आशेत आसतना हांवें तुवें कितें करसय पयल्यान पयलें बरें कुमसार हांवें तुवें सांगूंक जाय दुसरें भावार्था मुखांतर आमी दवरूंक जाय कित्याक गलातकारांक बरयल्ल्या 3 अध्यायान 2 वाक्य अशें म्हणटा पवित्रत्व तुमकां कसो मेळिल्लो तें तुमी नियमशास्त्राचे कायदे पाळिल्ले वरवींगी ह्या प्रचार केल्ली सुवार्ता तुमी भावार्थान घेतिल्ली देखून म्हळ्यार तुमी नियमशास्त्र पाळलां देखून तुमकां पवित्रत्व मेळ्ळो न्ही भावार्थान तुमी
धर्मशास्त्र देवाचे उतार सुम्यांचे उतरां प्राचार जाल्ल्या वरवीं ते आयकल्ल्या वरवीं तुमकां पवित्रत्व मेळ्ळो. भावार्थ मोगाच्यानो आत्मो जिवाळ करूंक शकता. केदाळा सोम्या जेजूचेर हांव तो बावाड दवरता. केदाळ ताच्या उतरांचेर बावाड दवरता. केदाळ त्या उतरां नियाळ करता. जिवाळ कार्याळ आमी आत्म्याच्या शक्तीन भरता. हांव चिंता भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हण हांवें तुमकां सांगायचें म्हणना, कित्याक तुमी पुरा भावार्थी आनी आमकां मस्त जाणां भावार्था विशयी जाय तितले आमी शर्मा आयकल्यात. पूण ह्या वक्ता हांव सांगूंक आशिता एक संगत, आनी ती जावन आसा हांवें आनी तुवें ह्या मागता आसतना अभिषेकपणाक खंयच्या विशयान मागासय की म्हणलें सवाल. मस्तू जाणांनी आमी मागता आसतना जनरल जावन आमी मागता, म्हळ्यार स्वाभाविक म्हळ्यार मागचें साहस तें. पूण हांवें तुवें उडास दवरय म्हाका तुका येदोळसो खंयच्यार अभिषेकपण आसा की म्हणलें सवाल. जर तर आमकां खंयच्या मनीस संगतीन अभिषेक आसा तर ती अभिषेकपण चड हांवें तुवें जिवाळ करी जाय. म्हाका तुका कशें कळटा म्हाका तुका अभिषेकपण आसा म्हणून. पयल्यान पयलें अभिषेकपण आसा कळटा कशें म्हळ्यार आमकां त्या संगतींनी मजत मेळोन आसता. जावं पुरो एकल्याक बरो एक टिचर हांव सांगना धर्म शिकवणार मात्र म्हणून सांगना, लौकीक जाल्यार एक टिचर, एक टिचींग देवाचें अभिषेकपण आसा जाल्यार त्या व्यक्तीक चड आनी चड बूक वाचूंक इंट्रस्ट आसा. चड आनी चड त्या व्यक्तीन सांगता आसतना मस्तू लोकांक अर्थ जाता, सांगचे पुरा अर्थ जाता. त्या आमकां कळटा ह्या व्यक्तीक टिचिंगाक ह्या शिकोवणदार जावंक एक अभिषेकपण आसा. थोड्यांक गावपाक म्हळ्यार सिंगिंगाक अभिषेक आसा. सिंगिंगाक अभिषेक आहा म्हण कशें कळटा, थाळो मस्त जाणांचो बरो आसूंक पुरो, पूण तो थाळो इतलो मधुर की आयकतल्याक थंयसर बोगणां जर तर उपजातीत तोच गवप्याक सर्वेस्पराचें अभिषेकपण आसा. खाली गवप्याक आनी अभिषेकपणाच्या गवप्याक व्यत्यास आसा. जर तर एका मनशान गायलेलें तो कितलेंय त्या ती गावून दी, पूण त्या आयकतल्या व्यक्तीक थंयसर बोगणां येनात, थंयसर एक फिलिंग्स उपजाना, ह्या लोकांक तें खुशी जायना, थंयसर मोगाचें न्हू थंयसर अभिषेकपण ना. जर तर हांव आतां शिकोवन दिवन आसा, जर तर हांवें गायलें जाल्यार हांवें गावयेत, पूण म्हज्या त्या थाळयांत कितल्या आत्म्याची सकत वळोवन कितल्या जाणांक देवा त्या उतरांत एट्रॅक्शन जाता की म्हणलें सवाल. जर तर तो कोणाचें उतरां जावन तें एट्रॅक्शन भोगता जाल्यार म्हळ्यार अधिकारयुत ऑथॉरिटेटिवली करता जाल्यार थंयसर तें एनॉयंटींग आसा. जावं पुरो तें रांदपाक एका व्यक्तीक एनॉयंटींग आसा जाल्यार त्या व्यक्तीन रांदलें मस्तू रुचीक जाता, सगळ्यांक खुशी जाता, मस्त खुशी जाता. कित्याक त्या व्यक्ती थंय त्या रांदपा विशयंत अधिकारयुत जावन एनॉयंटींग आसा, अभिषेकपण आसा, त्या देखून ताका जाता. जावं पुरो एकलो बिजनसमॅन घाल्लें ताणें खंय बिजनस केलें, ताका बरें जागो मेळटात, बरें कामाचें मेळटात, बरी ताका नव्यो आयडिया येतात, बरें बिजनस बरें करून उलोवंक ताका जाता, कस्टमर्स ताका एट्रॅक्ट जातात. थंयसर त्या मनशाक बिजनेस करूंक अभिषेकपण आसा. त्या देखून मोगाचें न्हू मस्त हांव तुमकां उदाहरण दिना, हांव चिंता हांवें सांगले असो अर्थ तुमकां कळीत जाता म्हणून. जावं पुरो एकल्याक विनवणेच्या मागणेचो अभिषेकपण आसा जाल्यार त्या व्यक्तीक घंटे गटले बसुलें कळना, तो वॉच पळयना, ताका इतलें मागणें तें करता की तें एक मागण्याचें ताका एट्रॅक्शन आसा, देवा थंय ताका मागण्याचें आसक्त आसा आनी त्या व्यक्तीन मागलें मेळटा. तें जावन असो ते व्यक्तीक विनवणेचें अभिषेकपण आसा. अशें उडास दवरया आमकां प्रस्तुत खंयच्यांत आमकां अभिषेकपण आसा म्हणलें आमी प्रयत्न करी जाय. कित्याक म्हळ्यार जनरल मागच्याक खालीत मागच्याक आनी
मूत दिवन म्हाका एक इलेशें येदोळसो अभिषेक पण आसा आनी ते अभिषेक पण चड आनी चड बळादीक जावंक आसा आनी त्या देखून एजेकिएल प्रवादीच्या 47 अध्यायान आमी पळयता देवळा तावन एक ल्हानशें जर उब जाता आनी ती मुखार गेल्ल्या बरी व्हडलो एक न्हंय बरी जावन मनशाक तें उपयोगूच जायना तस प्रमाणे आज तुका आनी म्हाका ल्हानशे थोड्या संगतींनी अभिषेक पण आसूंक पुरो थोड्या संगतींनी थोड्यांक हेल्प करचें थोड्यांक सही करचें आनी थोड्यांक खालें पुरो करचें अभिषेक पण आसा केदाळ तें अभिषेक पण आमी उपयोग करता थवळ एक व्हडल्या न्हंय बरी आमी जाता जायत्या लोकांक आमी प्रयोजनाक पडचे व्यक्ती जाता जायते जाण देवी आमकां चड आनी चड आमकां आमचे वयर सकत व्हरता आमकां नवे नवे एक्सपिरियन्स येवंक सुरू जाता नवो अनुभव जावंक सुरू जाता नवे नवे व्यक्ती त्या शेतांत आसले आमकां मेळटात जावंक पुरो एकलो आश्रम चलयता त्या व्यक्तीक जर तर ताका देवाचें एनॉयंटींग आसो न्हू ताणें आश्रम चलयतना ताका मुस्तू जाण दान दिवन तरी मुखार येतात मुस्तू कडेन ताका जागे मेळटात मुस्तू कडेन त्या व्यक्तीक ताजे फायदो जोडोवंक ताका तो लोक येता ताका वॉलंटियर जावन सेवा करूंक येतात दिस इज एन एनॉयंटींग हें जावन समोगाचें न्हू अभिषेक पूण हांवें आनी तुवें अशें जें आसलें आमकां हर एकल्याक देवान पवित्र आत्मा दिला आमकां हर एकल्याक अभिषेक केला पूण आमी नेणाव आमकां खंयसर अभिषेक पूण आसा म्हणलें आमी नेणा जाल्ल्यान आमी ताजेर केंद्रीकृत करना जाल्ल्यान आमी हर एक फावटी पेंतकोस्त आसतना आमी मागता म्हणल्यार कांय आमकां भोगतेस ना आनी परतान आमी म्हणटा कांय म्हाका जावना न्ही गे म्हणून पूण ह्या वर्साचें अभिषेक म्हणून ह्या वर्साचें पेंतकोस्त आमकां हर एकल्याक नवें रूप दिवंक सकाळचें मोगाचें न्हू जें कितें आमचे लागीं आसा त्या विशयी आमी पळयता आमकां सायन्सान आमकां कळटा म्हाका खंयच्यान अभिषेक पण आसा म्हाका खंयच्यान देणें आसा आमकां कळटा दोनी आमकां सायन्स म्हणटा आमी आमकां कळटा तें येता अशें जाता तशें जाता म्हाका एक हातूंत इल्लें आसा आनी आमी मागास जाय देवा लागीं सर्वेस्परा म्हाका हें अभिषेक पण दिलां हें अभिषेक पण म्हाका क्रियाळ कर म्हणून देवा लागीं हांवें तुवें मागोवंक जाय केदाळ हें अभिषेक पण क्रियाळ जाता थवळ मोगाचें न्हू आमचें मिसांव काम वर्तें जाता जावंक पुरो एक धर्म भाव या धर्म भयण त्या व्यक्तीची सेवा इतली बरी जाता की ताका तें अभिषेकपणा वरवीं ताणें उलयत आसतना सबारात्मे परिवर्तन जातात सबार व्यक्ती बरेंपण करूंक चिंतात सबार संगती बरें जातात कित्याक त्या व्यक्तीक अभिषेकपण आसल्यार मात्र तें जावंक शकता त्या देखून उडास दवरया हांवें ताका हाका आसलें अभिषेकपण म्हाका जाय जें म्हणना मुस्तुबुटे आमी पळयता एकलो व्यक्ती येवन सांगता म्हाका आज अशें जालें हांवें अशें केलें आनी आमी तें फॉलो करूंक येता पूण म्हजें अभिषेकपण तें न्ही जाल्यार ताजें अभिषेकपणा विशीं हांव फॉलो केलें जाल्यार खंय फळ मेळना उडास दवरा ताजें खंय मेळना म्हजें अभिषेकपण खंयचें म्हणलें म्हाका गुत्त आसाचें तुजें अभिषेकपण खंयचें म्हणलें तुका गुत्त आसाचें त्या अभिषेकपणाक ताका चड आनी चड क्रियाळ जावंक हांवें त्या दिशेन वावर करी जाय आतां कशें जालां म्हळ्यार खंयसर की आमी थोड्यांनी सांगलें आयकात म्हाका रातीक अशें दिश्टीक पडलें हांवें अशें केलें त्या व्यक्तीक तें अभिषेकपण उडास दवरा ताका तशें जालें ताणें तशें केलें देखून हांवें तशें करता तें म्हाका सेटींग जायना तें जायना म्हजें अभिषेकपण तुजें अभिषेकपण विभिन्न हे हांवें तुवें अर्थ केलें जाल्यार हे पोटी जावचें तें पेंतकोस्ताचें परब म्हज्या आनी तुज्या जिवनाक नवी दिशा दिवंक शकता मोगाच्या न्हू तर आज देवा लागीं आमी मागया सर्वेस्परा ह्या तुज्या उतरा प्रमाणे हांव म्हज्या अभिषेकपण क्रियाळ करूंक थान येता सोम्या म्हाका उलोवचें देणें आसा म्हजें हांव थान येता सोम्या तुजे संगे रावन म्हज्या उतरांक सखत दी म्हण हांव मागता म्हाका थाळो आसा सोम्या म्हज्या उतरांक गायनाक सखत दी सोम्या हांव एक बिजनेसमॅन सोम्या म्हज्या बिजनेसाक सखत दी सोम्या घाल्लें पुरा हात पूर्ण यशस्वी जावंक तूं म्हजें अभिषेकपण घट कर सोम्या हर एकले आमी एकेका रितीर खंयचें अभिषेकपण आसा त्या अभिषेकपणांत आणकी चड मोगाच्यान ताणेया सर्वेस्पर तूं नासतना म्हाका कांय करूंक जायना म्हजें अभिषेकपण वाडय म्हूण आमी देवा लागीं मागया आनी ह्या सर्वेस्परा जेजू लागीं
भावार्थ दवरनो. तूं खंडीत म्हाका बळा दी करताय म्हणलें भावार्थ ताजेर दवरनो. ताका चड आनी चड थान येवनो आमचें अभिशेकपणू चड आनी चड उर्जी जावंक सुमेल घेता मागया. आमेन. Precious Lord, we surrender everything unto you. We surrender the desire to know you more and to grow deeper. Lord Jesus, awaken the inner man in us. Lord, every obstacle right now, let it be removed. Lord, let the inner man in us be able to express freely, speak more of your wonderful deeds. Lord, open our eyes, open our ears, open our senses to know your will, to understand you more deeper. Lord Jesus, we surrender all the material things that you have given unto us. Lord Jesus, we give it unto you. Every kind of obstacle, we give it unto you. Lord, help us to focus on you more. Lord, take away every kind of burden in our life. Lord, help us to understand our season in our life. Lord, time for reaping, time for harvest. Lord Jesus, places in the right places where we have to go and sow. Lord Jesus, places in the right place according to time and season to take the harvest when it is ready. Lord Jesus, let us be not late for all the things that you have kept for us. Lord, we pray for physical healing, spiritual healing of the mind, body and the soul. Lord Jesus, every kind of obstacle in us, every kind of thought, emotion and hurt that is taking us away from you, Jesus, we surrender it unto the divine feet. Lord, help us to have a divine encounter unto you and help us to know the plan that you have kept for us in our life. Hallelujah. ತಾಳಿಯ ಬಿಟ್ಟು ನಾಮಿ ಗವ್ಯ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನಮಗೆ ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದನು ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದನು ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಗಾಢಂಧಕಾರದಿ ನಾ ನಡೆದರು ಗಾಢಂಧಕಾರದಿ ನಾ ನಡೆದರು ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಲ್ಪಟ್ಟರು ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಲ್ಪಟ್ಟರು ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ ನಿನ್ನ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆರವೇರುವುದು ನಿನ್ನ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನ ನೆರವೇರುವುದು ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗೆ ಬಿಟ್ಟಿದನು
ಮನಸ್ಸು ಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಡಿಟ್ಟಿದನು ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus, thank you, Jesus. Arugam ka sumya, glad ka sumya. Yeswe stotra, Yeswe vandana, Yeswe aaradhane, Yeswe mehima, Yeswe stuti, Yeswe nage vandana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, take away from us that every instrument that is leading us towards sin, every thought, every attachment, every stronghold in our life, Lord Jesus, we surrender it unto you. Lord Jesus, everything that is not according to your plan, take it away from us, Lord. Lord, we pray for all the things that you have given unto us, everything that you have given unto us, where we have placed and given respect more than what we should give you. We surrender it unto you right now, Jesus. Lord, help us to be detached and to know you more and to have a genuine thirst towards you. Lord Jesus, every kind of misleading things in our lives, we surrender it unto you. Jesus, help us to be attached unto you. Lord Jesus, give us the divine thirst as the deer panted for the waters. Lord Jesus, help our souls to pant for you. Lord Jesus, help us to know you more, to grow deeper in your word, to follow you more. Lord Jesus, pour out your mighty spirit upon us. Pour out your mighty graces upon us. Break every shackles in our life. Break every chains in our life. Jesus, through your mighty hand, set us free. Anoint us, lead us, deliver us, set us free from every kind of bondage and attacks of the enemy. Jesus, set our tongues free so that we can worship you in spirit and in truth. In the mighty name of Jesus we pray. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगचनो त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियांमुळे फकत हांव ताचें आंग वस्त आपडेन जाल्यार हांव बरी जातली. भवार्थान तिणेमुळे भवार्थान तिणें आपडलें आनी ती बरी जाली. तर ह्या घडये सोमयाचे आशिर्वाद आमी सोडूंक वयच्या. ह्या घडये भवार्थान ह्या जेजूक आपडूंक आमी पळया. आमची मागणी ते सवा सकड भवार्थान पातयेनीन ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. एक घडीभर आमी मागया. मगाचनो त्या रक्तस्रावाच्या स्त्रिये बरी भवार्थान आमी मागिल्लें म्हाका मेळटा म्हणल्यार त्या बरोवशान पातयेनीन ह्या घडये सकड सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. आमचें सगळें कुटुंब ताच्या पांयांतळ हाडया. गांवांत तशें परगांवांत आसली आमची भावंडां, आमच्या कुटुंबाचे सांदे हरी एकलीं, आमच्या घरांत अशीं प्रायवंतां, मलगडी, पिडेस्त भावंडां तांकांय सुमयाच्या पांयांतळ हाडया. सुमयाची गूण करची सकत त्या कुडींनी वालच्या खातीर, बरी भलायकी तांकां लाभच्या खातीर. आमच्या भुरग्यांक आयचे दिसा इस्कॉल प्रारंभ जाला, थोड्यांक फाल्यां प्रारंभ जाता, थोड्यांक सोमारातान प्रारंभ जाता. ह्या भुरग्यांक परत सुमयाच्या पांयांतळ हाडया. नवें शिकपा वरास आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी आनी तांचें शिकप बरें शिकोव कुरपा जानवायेचें देणें गिन्यान सुमी तांकां लाभोवन दी म्हणून ह्या भुरग्यां खातीर आमी विशेश तरान मागया. सुमी तांकां अभिशेक करच्या खातीर आमी मागया. कोणे आमच्या लागीं मागोवंक सांगला. मस्त जाणां ह्या दिसांनी मागोवंक सांगतात. हरी एकल्या खातीर मस्त जाणांक दूख आसा, बेजाराय आसा, कामानान मस्त घडी प्रत्येक जण भायल्या गांवांनी मस्त जाणांनी कामां सोदनेर आसात, भायर गेल्यांत विजिटींग विजार कामानान मागोवंक सांगतात. परत आनी परत मस्त जाणां म्हजे कडेन एक लिस्ट येता.
तरी करून हर एकल्यांक ती ह्या भावंडांक सुमी तेजी काकोल तो दया दाखोवन दी एक बरें काम फावो करून दी जावं बरो सैरीक मेळांक जाय सैरीक एक बरी सैरीक भलायकी मागतल्या एक बरी भलायकी समाधान संतोष मागतल्या समाधान संतोष जे कितें तांच्या काळजा मनांनी आसा ते सवा आमचे कडेन मागोवंक सांगला तांचे खातीर गांवांत तशें पर गांवांत आमची भावंडां मागोवंक सांगतात ह्या आराधनान ती वांटेली जावन आसात ह्या सकट भावंडां खातीर आमी मागया सुमयाच्या पांयां तळे तांकां समर्पण करया सुमी तांकां आपडून दी भलायकी बरेंपण दिवन दी तांची जिवीत अभिषेक करून दी मागया आमचे वैयक्तीक कश्ट बेजाराय समस्या सकट सुमयाच्या पांयां तळे आमी हाडया आमची मंगळूरची समाज ह्या दिसांनी जायतीं अनाहुतां चिंतनांतली गणितां घडोवन आसा ताका लागून सुमी हर एकल्याची खालसा मन आपडून दी ती मोवाळ करून दी शांती समाधाना खातीर वावरूंक सुमी हर एकल्याची मनां उज वाडोवन दी क्रोध आनी कितें बोरची ती जिबो सुमी थंड करून दी म्हण आमी मागया ह्या घडये समाधान जायचे शांती आमच्या बोवारी जायचे त्या खातीर आमी मागया सुमया कडेन आमचे वैयक्तीक कश्ट बेजाराय समस्या सगळे सुमयाच्या पांयां तळे हाडया आमची वैयक्तीक तेसांवां कितें आसात आमचो दिसपट्टो वावर आमचे बिजनेस जावंक बरो सगळें सुमयाच्या पांयां तळे हाडया समर्पण करया सुमयाची बेसांव आमी मागया आमचे सांगात वावर करतल्यांचेर आमच्या दफ्तरांनी वावर करतल्यांचेर हर एकल्याक सुमयाच्या पांयां तळे हाडया आमच्या पापा सैबाग सरूय कार्दिनाल आर्चबिशप याजकांक धर्मिकांक आमच्या गोवळी बापांक सगळी याजकांक आमी मागया मोगाचे न्हू हर एकल्याचेर सुमयाची बेसांव वालच्या खातीर मागया आनी सुमयाचें बेसांव जोडूंक तयार जावन गावया गीत हे देवडा सक्रमेंतान देवाचे सक्रमेंताका तुझ्या कष्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडून सबल सदांच आमचे दे आमी बगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूं आमकां दयन फावो कर जो जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना आमेन.